बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. या सकाळच्या वेळार देवाची धा बसवणी आम्ही सगळे सांगाता म्हणून या सकाळच्या उसारया आम्ही. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतूं ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. तुझ्या हातात समर्पण. उल ये धनिया तुका मी ऐकाता. उल ये सोमिया उल ये धनिया तुका मी ऐकाता. जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. आमी आराम करया. आज देवाच्यो 10 प्रॉमिस आमी आज उसारल्या. आयची म्हणजे शिकवण जावन आसा गे ल्हानशा मोठव्या रितीन हांव दिवंक आशेता गे लुका प्रमाणे सुवातान 18 एका वळी. लूक चॅप्टर 18 वर्स 1. लूक चॅप्टर 18 वर्स 1. धैर्य सुखान आसतना धैर्य सुखान आसतना सदांच मागणें करा. सदांच मागणें करा. कितें करूंक जाय आज देवाच्या तरास आमकां म्हणटा जेजू म्हणटा धैर्य सुखान सदांच मागणें करा. सदांच मागणें करा. कित्याक जेजू वापारी रितीन सांगता. मुकलांत कळटा की आमकां एक वापारी रितीन सांगता. परतून म्हणटा धैर्य सुखान आसतना आज आमी कंटिन्यू मागणें करया. कित्याक म्हणल्यार हांव आयकल्ल्या प्रमाणे आमी जण एकले प्रॉब्लम आसा. कितें ना कितें प्रॉब्लम्स आमच्या जिवितान आसा. प्रॉब्लम सॉल्व जाता म्हण न्ही, केदाळा सॉल्व जाता म्हण न्ही, आतां या मागीर ये फाल्यां या परवा गे एका म्हयन्यान न्ही. आमी धैर्य सुखाय नासतना कंटिन्यू मागणें करया. त्या प्रॉब्लम्स वेगळीच्या वेगळी आमच्या मुखार पयस वयतले. पळया तेच 18 वर्स 4 पळया 4. जायतो काळ पर्यंत नितीकर्त तिका कानूस हालय. कित्याक म्हळ्यार एक विधव स्त्री ह्या नितीकर्ताच्या फाटल्यान येवन म्हणा लागले म्हाका नीत करून दी. हैराण करूं लागली. कित्याक म्हळ्यार हैराण इतले कश्ट होवंक लागले की म्हाका एक नीत करून दी म्हणून. परतून जायतो काळ पर्यंत जायतो काळ पर्यंत नितीकर्त तिका कानूस हालयना जालो. कालच हालयना जालो. पूण अकरेक आपणा इतल्याक अकरेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो देवाक हांव भियेना आनी मनशाक हांव लेखिना खरें. मनशाक हांव लेखिना खरें. तरी तुवें कठोर जावन आसलो. तरी हे विधव स्त्रियेच्या विधव स्त्री रातन दीस म्हज्या फाटल्यान म्हाका इरार करता. त्या कारणां खातीर दोशी खातीरपणी हांव तिका नीत करून दितालो. मागीर नाजाल्यार ती परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार कर म्हजो जीव काका. इरार करून दोशीत म्हाका. प्रायज द लॉर्ड. हांव तुमकां एक ल्हानशें एक गणीत तुमच्या मुखार दवरतना हांव मेन्शन करना. सुमार आमी बँड्रामच्या हरी एका दीस आराधना विनंती मागणें आसतलें आनी हरी एका ब्रेस्तार आराधना आसतलें. एक स्त्री कंटिन्यू ह्या ब्रेस्ताराची आराधना घेताली आनी तिणें बसचें एका सुवातेर आनी दोळान तुका सगळें स्टार्टींग तावन एंड पर्यंत तिणें दोळान तुका गळोवची. ह्या तिसऱ्या ब्रेस्तारा ती म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणा लागली की ब्रदर हांव हांगा आयिल्ल्या वेळार सांजेर 7 तावन 8:45 पर्यंत आराधना मुग्ध आशिल्ली
हांव रडोन वत्ता देवाले मागून आसा. हांवें विचारलें कित्याक, कितें प्रॉब्लम आसा? ते म्हणा लागली, म्हाका एकच सासो पूत, म्हजो घरकार भायर पडला, मेला, म्हाका कोणच ना, एकलोच म्हजो पूत आदार जावन आसा, म्हाका दुसरो होपच ना. हो म्हजो पूत वायट संवयेंत आसा. बदर बरें काम आसा, कांयच पयशे उरना, जे कितें म्हजे घोवाचेले पयशे आसले तांतूं हांव घर चलोवन आसा, दीस काडन आसा. आज म्हाका दुसरो आसरोच ना. म्हज्या जेजूनच म्हज्या पुताक सारक्या वाटे हाडूंक जाय, सारक्या वाटे हाडूंक जाय. हर एका ब्रेस्तरा हिणें दुकां गळोवची, एकच काम. सुमार ब्रेस्तर 5,000 जाले. सुमार ब्रेस्तर 5,000 जाल्ल्या वेळार म्हजी केदाळरी दिश्ट ह्या भयणीचेर आसतली. सुमार ब्रेस्तर 5,000 जावंक एक ब्रेस्तर हांव तिका पळयता, ती तिचे दोळांतल्यान दुकां गळ्यानातली, रडानातली, आनी एकदम तिचे फेस ग्लो आसलें, हॅप्पी आसली आनी कुशालकायेन आसली. ती मागणें जावंक आनी येवन म्हाका मेळ्ळी. हांवें विचारलें, बाय आज कशी आसाय तूं? ती म्हणून एकदम कुशेर म्हणा लागली गे, ब्रदर ग्रेट मेरिकल आमच्या कुटुंबान घडला. विचार कितें जालें? ती म्हणा लागली की हांव हांगा सुमार 21 ब्रेस्तरां मागण्याक येयला, 21 थर्सडे हांव हांगा एडोरेशनाक येयला. ते जेजूले एकच मागला हांवें, जेजूले एकच, जेजू म्हज्या पुताक तुवें सारकें करूंक जाय, कित्याक म्हज्या कुसव्याचें फळ ते. आज हांव तुजेले झगडटा, आज तुवें म्हज्या पुताक चेंज करूंक जाय. एकच हांव रडोन मागतालें. मात्र न्हय, हांव हर एका सकाळी मिसाव येता, आराधनाच्या चापलां बसून आराधन करता. एकच हांव सोम्या लागीं झगड नासली, एकच जिद्द नासली. दुसरें कांयच हांवें मागूं ना, दुसरें कांयच हांवें मागूं ना. ऑटोमॅटिकली म्हणल्यार बरी गेल त्या आयतारा सकाळी म्हजो पूत म्हणा लागलो की मम्मी म्हाका ताबोर आश्रम रिट्रीट वचूंक जाय, म्हाका ताबोर आश्रम रिट्रीट वचूंक जाय. म्हणलें मात्र न्हय की ताणें बॅग पॅक केलें. दनपरां 2 वरां भितर तो हांगाच्यान घरांतल्यान भायर सरलो. रिट्रीट केली 3 दिसाची. ब्रदर बुधवारा सांजेर, काल सांजेर तो घरा येयला. मात्र न्हय, कंप्लिटली चेंज जालो म्हजो पूत. आनी येवन म्हाका पोटलून धरून म्हणा लागलो की मम्मी हांवें जायतीं वर्सां तुका कश्ट दिला, जायते वर्सां तुका दुकान घाला, आनी हांव तुका केदाळाय दुखयना, कित्याक की म्हजी वायट संवय जी सोम्याक सरेंडर केला, आज सोम्यान म्हाका बदलला. प्रेज द लॉर्ड. 21 ब्रेस्तरां ह्या भयणीन थकनासतना तिणें जेजू लागीं मागूंक सुरू केलें. आनी सोम्यान तिचे रडणे पळयले, ती दोळ्यांत दुकां पळयली आनी कंप्लिटली तिच्या पुताक चेंज केलें. प्रेज द लॉर्ड. वाचया आमी लूक चॅप्टर 18 वर्स 7. आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या, आपल्या लागीं दीस रात बोंब मारतल्या, आपल्या विंसलेल्यांक, आपल्या विसलेल्यांक देव नीत कर दिवचो ना काय. देव नीत करून दिवचो ना. उडास वरां म्हज्या मोगाचे न्हू. आज आपणा लागीं मागतल्या दीस रात उलो मारते देवाक थका नाका, थांबाय नाका तुज्या मागणें. खंयच्या ब्रदरा कडेन कोण तांचें इम्पॉर्टंट न्हय. तुज्या जेजू लागीं तूं थांबानासतना, थकनासतना मागता. ताका ते म्हज्या 12 मिनटाच्या व्हिडिओन हांव केदाळे तुमकां मेन्शन करता. ब्रदरान मागले ना, मेन्शन करनाकात, बिलकुल ना. तुम्ही टेस्टिमनी दिता आसतना ब्रदरान मागले, ब्रदरचो व्हिडिओ आयकलो ना, आमी 12-13 मिनटाचो व्हिडिओ आयकलो. देवाची उतराद्वारी आमकां सुटका मेळ्ळी, गूण जाल्या, बरें जालें अशें मेन्शन करा. प्रायज जालो. कित्याक म्हणल्यार मनशाच्या उतरांत कांय ना, कित्याक म्हणल्यार देवाच्या उतरांत सकत आसा. परत वाचतें. आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या, आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या, आपल्या विंसलेल्यांक, आपणे विसल्ल्यांक, जण तुका एकला, जण एकला, कश्टांतल्यांक, दुकान आसल्यांक, बेजारान आसल्यांक त्या सुम्यान विसला. कित्याक तुज्या मागण्या देवान पळोवना गी, इवन तुज्या दोळ्यांतलीं दुकां देवान पळोवना गी. तुजी भुरगीं सारकीं नात, तुज्या भुरग्यांक काम ना, इवन कश्टा वयर कश्ट आसा, पयशाचे प्रॉब्लेम आसा, स्टक जाले, हॉट टेम्पर, प्रॉब्लेम्स. आज जायती संगती आमी हायड करता जाल्यार हर एक देवान पळोवना गी, पळयला. जर तूं रातान दीस उलो मारतय, तुजे मागणे आयकतलो देव तुज्या सांगात आसता. जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार, म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. आनी हांव तुका आयकता. परतून म्हणटा म्हाका तूं उलो मार, थांबानासतना उलो मार. आज हांव तुका आयकता, मात्र न्हय. तुका कळीत ना ते, तुका कळीत ना ते, वर्ते गोट हांव तुका सांगता. वर्ते गोट हांव तुका सांगता. तुका कळीत ना, तुका कितें करचें, तुका गांवाच्या विशयान कळीत ना, बायलेच्या विशयाक कळीत ना, कामा विशयाक कळीत ना. आज पयशे खंय तूं इन्व्हेस्टमेंट केले, कळीत ना कितें जाता म्हणून. इवन तुज्या भुरग्याक, तुज्या पुता सैरीक सोदता आसय, तुका कळीत ना कोण मेळटा म्हणून. आज देवाचे तर म्हाका उलो मार ते राव, हांव तुका गुप्ती संगती कळीत करता, हांव तुका गुप्ती संगती कळीत करता. पळया, हांगा बरी टेस्टिमनी आसा. हांगा ही टेस्टिमनी बऱ्या रितीन ध्यान दिवन आयकया आनी धन्यजी वर्गा दिवया. हांच्या जिवितान कितें अद्भुत सोम्यान केला. प्रेस द लॉर्ड. देवाक आर्गां. हांव गोंयसान रोजी उलयतां.
म्हजें थायरॉयडाचें ऑपरेशन आसलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागूंक लायलें आनी ब्रदर प्रकाशान आनी ताचे टिमीन थांगोन नासतना मागलें आनी म्हजें ऑपरेशन बरे भाशेन जालें आनी सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयल्यात. आतां हांव बरी आहा. म्हज्या आनी सगळ्यांच्या जिविताच्या देण्या खातीर हांव देवाक आर्गां दिनवास वाकाणी दितां आनी ब्रदरीचेर आनी ताच्या टिमीचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्गां. बोवापूरबाईची टेस्टिमनी या टेस्टिमनी तुम्ही ऐकल्या म्हणजे मगाचे न्हू. परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 7:11 तुम्ही खोटे जर तुम्ही खोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बरे वस्तू तुमच्या दिवंक भुरग्यांक बरे वस्तू तुम्ही दिवंक जाणात तर तुमचो सर्गींचो बाप तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्यो चड बरे वस्तू दिना जाय. कितली चड बरी वस्तू दिवंक सकना जायत. आज आमच्या मागणे कित्याक परतून मेन्शन करता कित्याक म्हळ्यार आमी मागचे अर्दे स्वर एकच स्वर उरलो पुरो वेळ आमी संवसारांत आसा. जर थमान आसतना मागताय तुमचे केदे व्हडले प्रॉब्लम्स आसूं न्ही त्या प्रॉब्लम आन्सर मेळटा. म्हजे जिवीत हांवें अनुभव केला म्हज्या मोगाच्यान. त्या खातीर हांव तुमच्या मुखार सांगता आसा थामान आसतना मागा. तुम्ही सांगू आसा आमकां घरा कांय कामूच ना गे आमचें काम पुरो सायडी दवरचें आनी मागते रावचें न्हय. वेळ आसतलो पाड करचो विबाड करचो वेळ थामान आसतना उलो मारा. तुमच्या मागण्या आन्सर तलो देव तुमच्या सांगाता आसा. जो म्हणे सुवार्तां 15:7 वडे जॉन चॅप्टर 15:7 तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार तुम्ही म्हजेशे रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते आनी रावशीत म्हजी जाल्यार उतरां तुमचे ते वस्तीक जिवे ऋतू जाता जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें की तें तुम्ही तुम्ही मागशीत. जाय जाल्यार कितें म्हजी उतरां तुमच्या भितर आसूंक जाय. म्हजी उतरां तुमच्या भितर काम करूंक जाय. म्हजी उतरां आयकाय तुम्ही. म्हजी उतरां जिरया. म्हजी उतरां प्रमाणे चला. तेन्ना तुम्ही कितेंय मागशात तुमकां तें हांव मेळटलें. तुमकां दिता. ते हांव तुमकां दिता. हे डेफिनेटली जावन आसा. मोगाचें न्हू हांव इतल्याकच वर्ड ऑफ गॉड कट करता. आज इतलेंच देव आमकां म्हणटा की धैर्य साडी नाकात. तो पडत जाल्यार थंय तर मागणें करूं सुरू कर. तो पडले जाल्यार म्हणना थंय तर मागणें सुरू कर. पळया एंड ऑफ रिजल्ट तूं विनर आसतलें. विन कित्याक म्हळ्यार आयचो दीस आनी घडी अंडरलायन घालून घ्या आनी उतर सारकें आयकून घेया आनी पळया तुम्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे तुम्ही जैसून घेतल्यार एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. त्या सोम्याला घे मागया. त्या सोम्याला घे सांगया सोम्या हांव जायत्यो धैर्य चुकोवन सकयल पडला. जायते बरो अस्कस जाला जेजू. म्हजे वयर कश्टाची मोड आयल्या वेळार प्रॉब्लम्स आयिल्ल्या वेळार हांव सकयल पडला. आज म्हाका धैर्य दी घटाय दी बळ दी सगळें म्हजें उण्यापण हांव तुज्या आतां समर्पीत कर. हांव तुज्या लागीं परातून आनी परातून मागता. सगळें म्हज्या लागीं उलय धनिया म्हज्या लागीं तुका आमी आज आयकता. हांव सोम्या सृष्टी रचणारा उलये सोमिया मनशा करणारा उलये सोमिया सर्पोद्वेदारा उलये सोमिया सर संस्राराया उलये सोमिया सोम्या उलय आज आमच्या लागीं मोगाळा बाप्पा जेजूच्या नांवान आज मागता. आमचे उण्यापण आमचे कश्ट आमचे इराले बेजारे टेन्शन कामा हात घालूचे कामाचे प्रॉब्लेम्स आमी काम करचे सुवात्यो आमचे पयशे प्रॉब्लेम आमचे भुरगीं सगळे आमचे कश्ट रीण सगळे आमी हात घालूचे काम सगळं तुज्या आतां सरेंडर करता. सोम्या तुज्या उतराद्वारे सण एकला आमकां आशीर्वादीत कर जेजू. रक्ता नितळ कर सगळं तुटाय जेजू. आज धैर्य साडी नासतना मागणें करूं म्हाका आनी जण एकल्या मागणें आयकतले बाबण्या घटाय बॉल सकत लाभे म्हणून आमी तुज्या लागीं परातून आनी परातून मागता. आमेन. तुज्या मोगाच्यान प्रत्येक थरान या 12 मिनटाचो व्हिडिओ जायते शेअर करा. धैर्य सुकलेल्यांक हो व्हिडिओ आज दिया आनी तांचो धैर्य परतून ती घट करूं दी आनी सोमे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान भावार्थान मागूंक आज शिकोवन दी म्हणून मागया. आमेन.